Well, today is the 22nd November and हांव GMC आयिल्ले आमचे 123 जो ICUचो वॉर्ड आसा जे आमचो एडबर्ग पेरेरा फ्रॉम नावेली ताका सारकें आयज म्हाका दिसता आयज 32nd डे म्हणल्यार 22 ऑक्टोबराक ताजेर एक हल्लो जाल्लो आनी तें सगळ्यांक खबर आसा. ही वॉज बीन physically assaulted by police and some constables at the Margao town police, and from that day till date Bab Edberg Pereira is battling. He's here in the ICU in a critical position. आता ताजेर म्हाका सांगपाक जाय म्हणल्यार जेन्ना आयज एक म्हयनो आनी एक दीस जावन गेला 32 days आनी जेन्ना एक मनीस ICUंत आसता व्हेंटिलेटराचेर नाकांत फूड पायप घालून सगळे मॉनिटर स्क्रीन लावून सो कळपाक जाय की ताजी कितले सिरियस तो मॅटर, कितलो क्रिटिकल मॅटर आसा तो. आमी सदांच सबंद गोंयकार तशेंच आमचे जायते प्रिस्ट, आमचे नन्स, आमचे पंडीत, आमचे मौलाना, दे आर बीन प्रेयिंग फॉर एडबर्ग. वी आर गेटिंग द मेसेजीस. आय पर्सनली गेट मेसेजीस. I would like to personally say thanks to many priests and nuns, many pandits. थोडे मौलानान देखून दोग तीग जाणांन म्हाका फोन करून सांगले we have kept him in prayers. But the sad part is that it is like, we are only with hope that when he will come out. Now, I had been today at around 5 o'clock. It's almost 7 and I waited there. And जायना पळोवपाक जाणो स्थिती इतली हें जाल्ली आसा म्हणल्यार वायट दिसता. हे कित्याक लागून जाल्लें आसा? दिस इज ओनली एंड ओनली बिकॉज ऑफ द लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जी आसा ती गोंयांत सारकीच वायट जाल्ली आसा आनी पुलीस आयज म्हाका दिसता खंय तरी गुंड जाल्ली आसा म्हणून. ही मॅटर जाल्यार सारकीच पुलिसान आपलो कायदो आसता पळय, शिस्त आपली सोडली आनी कायदो हातीन घेतला म्हणून आयज एडबर्गाचेर हे आयज प्रसंग आयिल्ले आसा. दुसरें म्हणल्यार टिकम जो SP आसा सावथाचो, टिकमाचेर हांव म्हणूंक सांगता. टिकम सिंग जो आसा SP साउथ, not even 3-4 days when Edberg was admitted in GMC and he was shifted in the ICU, he had made a statement, a baseless statement, irrelevant statement, senseless. That I don't know तो IPS officer मतलब what ranking you all know. त्याने एक स्टेटमेंट केले कि एडबर्ग इज आउट ऑफ डेंजर, वो आउट ऑफ डेंजर में है और वो अपना खुद पी के डिसबैलेंस हो गया, उसका मिसबैलेंस होके गिर गया. अभी मैं टिकम से पूछना चाहती हूँ, हु हैड गिवन दिस ऑर्डर्स टू यू, ऑन व्हाट बेसिस यू मेड दिस स्टेटमेंट, किसने आपको बोला था? आज 32 डेज हो गए हैं, वो क्रिटिकल है, वो बैटल कर रहा है लाइफ को लेकर GMC में, ICU में. यू डिडंट इवन हैव कर्टसी. योर पुलिस हैज डन दिस सिंस यू आर द साउथ SP, you are the head of South Goa police quarters and you are the SP. You are the first one to make this statement to shield those that PSI and whoever the constables who are involved in this. But where are you today? Why there is no statement from you? One thing I would like to say, CM Pramod Sawant, you have shunned. तुम्हें Rahul Gupta, who is the North SP, जो Rahul Gupta है North SP, ताका आयज खंय तरी काडून उडयल्लो आसा. ही इज बीन शंट आउट फ्रॉम गोवा. ताका गोंयच्यान भायर काडिल्लो आसा, ताका SP म्हणून ताका दवरूल ना. आनी आयज एक जो म्हजो डिमांड आशिल्लो जेन्ना मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर भायल्यान बशिल्ले प्रोटेस्ट करपाक, तेन्ना एक क्लियरली डिमांड घातिल्लो आनी सगळ्यांक खबर आसा. तुमी वचून पळयचे नाल्यार युट्यूबार खंयचे लिंकाचेर आय हॅड सेड दॅट CM यू हॅव ऑल द रायट, यू आर द CM, यू आर द होम मिनिस्टर. तुजे खात्यांतल्यान हे जाल्ले आसा. हे जे SP आसा पळय तांकां तूं हाचे काडून उडय म्हणून इररिलेवंट स्टेटमेंट करतात. दे आर मिसगायडींग, दे आर मिसकोटिंग द पीपल म्हणून ऑफ गोवा. They are misguiding the people. And when he had made this statement, and I had appealed to you that remove these SPs who IPS officer म्हणून आता गोयचे भायले, they don't have any knowledge about Goa. They don't have any knowledge about what is happening, how law and order has collapsed, because they are just coming here. Thinking it's a holiday for them. They come, they earn, and they go. They know that they are IPS officers and त्यांची posting जातली म्हणून. So they don't have that मोग आणि माया तांकां लोकांचेर ना. तांकां आमच्या गोंयचे तांकां पडून वचना गोंयकारांचे. दे डोंट हॅव दॅट हार्ट बिकॉज दे आर नॉट द सॉयल सन ऑफ द सॉइल्स. नाव सिन्स yesterday, day before yesterday, Rahul Gupta SP has been thrown out and Harish Chandra Madkaikar, आमचो एक गोंयकार सारको डेडिकेटेड, लॉयल, अपरायट, नो नॉनसेन्स ऑफिसर, आमचो गोंयकार, आमच्या सावथांतलो, आमच्या नावेलीचो, जो आयज ताका काडून
त्या दर्जो दिल्लो आसा ताका SP केल्लो आसा गोंयचो नॉर्थ गोवा ताजेर हांव सॅल्यूट मारतां. आमकां हांवें सांगिल्लें आमचे गोंयचे जायते जाण आसात जे जमनींतल्यान वयर सरिल्ले आसा फ्रॉम स्मॉल पोस्ट टू दॅट पोस्ट. दे नो द बाउंड्रीज ऑफ गोवा, दे नो द क्रिमिनल्स, दे नो द हब्स वॉट इज गोईंग ऑन. खंय लॉ अँड ऑर्डर हालता, खंय रेप जाता, कोणाचेर खंय ड्रग्सांचे पेडलिंग चलता, खंय सेक्स प्रोस्टिट्यूशन चलता, खंय लॉ अँड ऑर्डर मिजरेबली फेल जाल्ले ते सगळे कळटा. सो हांव मागतां की जशें राहुल गुप्ताक SPक नॉर्थाच्या काडून उडयल्लो आसा आनी गोंयकाराक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा SP म्हणून हरीश मडकयकाराक, तशेंच सावथांतलो वो टिकम जो आसा हू हॅज डन दीस ब्लंडर एंड यू हॅड नो कटिसी ऑफ इवन कमिंग टील डेट एंड लुकिंग एट एडबर्ग ऑर गिविंग अपडेट ऑर नोईंग वॉट इज हॅपनिंग. इतले केल्ले आसा. आय थिंक समथींग हाजे बॉल्सां भरिल्ली आसा हे टिकम SPची सावथांतली. म्हणून हेणे जे कॉन्स्टेबल आशिल्ले तो मिंगेल म्हणटा त्यांनी जो इन्स्टिगेट केल्ले ते मिंगेलाक व्हरून आपूण पनिशमेंट म्हणून आपल्या ऑफिसान बसयल्लो आसा. हांव मागता की हांकां सगळ्यांक सस्पेंड करूंक जाय. आणि चड करून म्हाका दिसता कोण तो CMाक सांगपाक सोदता आता पुलीस स्टेशन म्हजे जाल्यार म्हणणें आसा आर टर्निंग इनटू पॉलिटिकल स्टेजीस. तुम्ही पळयात पुजा नायकाचे तुम्ही सांगात म्हाका आयज स्कॅम चल्ले, केस चल्ली आसा. कितें चल्ला ते सुलेमानाचे केसीत कितें जालें तुम्ही पळयल्लें आसा. रामा काणकोणकाराचे आयज केस, ताका हल्लो केल्लो दिसाचो तो हांगा GMCत आसलो. आयज ताची मॅटर खंय पावल्या ती पळयात तुमी. म्हाका दिसता पुलीस आर नॉट फॉलोईंग लॉ बट युजिंग लॉ टू ऑपरेस द पीपल. दिस इज माय जज. आणि एडबर्ग पेरेरा आमचो भाव जाका लागून हांव जाली 32 डेज आतां हांगा पासय मारता. एडबर्ग पेरेराचे रिसंट जे स्टेज अरेस्ट केल्ले आसा ते तुमी तांकां अरेस्ट करपाक जाय आशिल्ले. ते आय वूड टर्म दोज पुलीस एज गुंडास हू हल्लो केलो एडबर्गाचेर. तांकां बिस्ते थंय एकल्याक सस्पेंड केला आनी दुसऱ्यांक घरांत बसयला पळय, ऑफिसान बसयला पळय, ते तुमी पळयचे. सो वॉट इज गोईंग ऑन. कोणी येता इनसिफिशियंट पोलिसींग चल्ला. बांगलादेशी येतात हांगा डकॉयटी करतात, वतात आपल्या गांवांत. दुसरे म्हणटात मॉब येतात, ट्रेसपास करतात पुलीस स्टेशनात प्रिमायसिसांत येतात आनी सेटिंग फायर लायतात गाडयेक पुलीस स्टेशनाक. म्हळ्यार चल्ला कितें म्हळ्यार कोणूच ना क्वेश्चन करपाक लॉ अँड ऑर्डरीक. सगळे कामां मिजरेबली फेल जाल्ले आसा गोंयांत. हांव मागता CMा कडेन हे पयले टिकमाक पयले काडून ताचेर कारवाई कर. ताणें हे केल्ले रॉंग स्टेटमेंट आनी जाता तितले बेगीन ते जे कॉन्स्टेबल आसा तांकांय सस्पेंड करचे टील द फर्दर इन्क्वायरी. आणि लास्ट GMCचे दोतोर बरें काम करपा लागल्यात. तिवारी जो आसा द डीन ऑफ GMC इज बीन व्हेरी कॉपरेटिव्ह विथ मी. He has put everyone in place. Everyone is doing their duty. Doctors in the ICU are really giving good updates. They are checking. They are keeping him. आता ताची बेड शिफ्ट केल्ली आसा सारखे डॉक्टराचे हे आसता थंय. सो वी आर हॅव्हिंग होप. वी आर प्रेइंग. आणि गोंयकारा कडेन सांगता, गोंयकारा कडेन मागता, प्लीज कंटिन्यू प्रेइंग फॉर आवर ब्रदर एडबर्ग पेरेरा. प्लीज प्रे फॉर हिम. देव बरें करूं.